ह्या क्रिस्मासच्या वर्गान तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. देवाच्या मोगाळ आनी अपुर्बायच्या भुरग्यानो, हे मारेकार पिडे सोमयार तुमी आनी तुमची गोदची बरी भलायकेन आनी सुरक्षीत आसा म्हूण सजमता. भुरग्यानो, फाटल्या 6 पाठांनी तुमी संस्काराची शिकवण घेतल्या. तर आयजूय ह्या पाठांत तुमकां एक व्हड मोगाच्या आनी एकवटाच्या संस्काराची शिकवण मेळटली. आमी ल्हान जावं व्हड, संस्काराची थोडी तरी समजणी आमकां सगल्यांक आसा. आतां संस्कार म्हणटाच आमच्या काळजाक एक खुशालकायेची आनी समारंभाची भावना उत्पन्न जातात आनी अशें आमकां फावो जाल्ल्या पवित्र सभेच्या संस्कारां वरवीं जायते वर्ते गूण आमच्या जिवितांत भितर सरल्यात आनी जेजूचें आसणें अनुभवूंक आमकां सोयेग मेळ्ळा. आतां मागण्यांतल्यान हो पाठ आमी सुरू करुया. बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सोर्गींच्या मोगाल बापा, ह्या सोबीत सुंदर दिसा पासत आमी तुका दिन वाचता. हो एक दीस तुज्याच ओप्रिमीत मोगाचें देणें आमकां. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान शिकयलोले शिकवणेंतल्यान आमी तुजो मोग खोलायेन अनुभवूंक पावल्या. ह्याच मोगान आनी कुशालकायेन भरून आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान, आमच्या त्याग साक्रिफिसांतल्यान गरजेवंतांची, ल्हान दुबल्यांची, पिडेस्तांची, जाणट्यांची सेवा करूंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर. आनी आयज आमी ह्या मोगाच्या आनी एकवटाच्या साक्रामेंताची शिकवण घेतोल्या ती बरे भाशेन समजूंक आमची मनां उजवाडाय. हो साक्रामेंत जोडला तांकां ताचें व्हडटेपण आनी पवित्रपण वळखूंक आदार दी. आनी आमी तरणाटीं वाडटा आमचें आपोवणें वळखून तें विंचून काडूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन दी म्हूण मागतां. तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. It's impossible to say everything it means to me to be a child of a loving God. But I know He has a plan to bring us home to Him again, a plan of happiness. It is glorious. He gave to us His life. It's brighter than the stars and a little of His love He placed in every heart. So I'll be brave and true and kind all my life, for I know who I truly am inside. And it means everything to me to be His child. I will never be alone, for I have a heavenly home, and He is always there to hear my prayer. Whatever happens down the road, I'll hold on to what I know, because He loves me still, and He always will. He gave to us His life. It's brighter than the stars and a little of His love He placed in every heart. So I'll be brave and true and kind all my life, for I know who I truly am inside. And it means everything to me to be His child. This is the day that the Lord hath made, and I'm so
son. You are here by my side. You are more than a dream come true. Oh, to have you, to hold you, to love you, to pray, to share with, to care with, to hold hands and say, this is the day that the Lord hath made, and I will rejoice, I will rejoice, I will rejoice with you. जायते फावट तुमी हें गीत आयकलां आसतलें न्हय? सांगशात म्हाका कसल्या समारंभाक आमी हें गीत गायता? होय, लग्न संस्काराक. तर आयज आमी क्रिस्ती धर्माच्या संस्कारा मदलो 7वो संस्कार म्हणजे लग्न संस्कार हाचे विशीं ह्या पाठांत शिकवण घेतले. आयच्या पाठाचो विशय दादल्या अस्तरेचो मोग एकवट लग्न संस्कारांत पयत सभा समारंभ. लग्न संस्कार जावन आसा एक मोलादीक आपोवणें. ह्या पाठा वरवीं ताचें मोल आमी ओळखून घेवंक प्रयत्न करुया. भुरग्यांनो, जाणात तुमी कसलीं कसलीं आपोवणीं आसात तीं? हांव सांगतां. पाद्री, माद्री, मोटवाशी, लग्नीक जिवीत. आयज आमी लग्नीक आपोवणें हाचेर शिकवण घेतले. हांवें तुमकां तर विचारलें संस्काराच्या वळेरीन लग्न संस्काराचो आंकडो कितलो तो तुमी रोखडीच सांगतल्यात. 7वो म्हणून. कित्याक तुमी एकदम हुशार न्हय? होय, 7वो संस्कार म्हणल्यार काजार वो लग्न संस्कार. तुमी जायत्या काजाराच्या समारंभांनी भाग घेतला आसतलो. इगोर्जेंत, रेस्पेराक व्हंकल न्हवऱ्या पासवाद मागूंक गेल्यात आसतली. ह्या वेळार ताचो उगडास मतींत हाडात आनी आख्खो समारंभ तुमच्या दोळ्या मुखार दवरात आनी तुमकां हो पाठ समजूंक आदारचो जातलो. आतां ह्या मुदयांचेर नदर मारात. तरेतरेच्या मुदयांची चित्रां हीं सोबितायेच्यो, इश्टागतीच्यो, लग्न संस्काराच्यो, वेडिंग रिंग्स, मोटवाशी सिस्टर घालतात त्यो आनी बिस्म घालतात त्यो, ताका आमी एपिस्कोपल रिंग म्हणटात. ह्या 5 इंचाच्या मुदया मदें कसली अंतर आसा ती आमी पळोवया. ह्या मुदया मदें कितें तरी सामान्य कॉमन आसा तें तुमच्या मनांत हाडात पळोवया. होय, सगळ्या मुदयांनी भायरावन सोबितायेच्या मुदयांनी एक वस्त आनी गरजेची वो सामान कॉमन आसा आनी ती म्हळ्यार कराराची बाजू. ए सायन ऑफ कवनंट, ए कॉन्ट्रॅक्ट. मोदी दिता आनी मोदी घेता तो एक करार करता. आतां वयर दिल्ल्या एका जिन्साचे मुदये वरवीं कोणा लागीं करार करता ते आमी पळोवया. पयली मुदी लोक फॅशनाक घालतात ती आमी सगळीं जाणाव. हातूंत कराराचो प्रश्न येना. दुसरी मुदी फ्रेंडशीप रिंग, एक इश्ट दुसऱ्या इश्टाक दिता, पूण आतांच्या काळार हाचो तितलो वापर जायना. तिसरी मुदी वेडिंग रिंग्स, घोव बायलेचो आनी बायल घोवाचो मोरो पर्यंत मोग करतली म्हूण मुदयां वरवीं दाखयतात.
चवथी मुदी मोटवाशांची मुदी. मोटवाशांनी पाद्री व माद्री आपलें जिवीत जेजूक भेटयलां आनी एके भाशेन जेजू लागीं लग्न जाल्यात म्हूण दाखयता. पांचवी मुदी भिस्माची मुदी. भिस्म ही मुदी घालतना आपूण आपल्या पवित्र सोबे लागीं लग्न जाला म्हूण दाखयता. मुदयांच्या कराराचो खरो गूण म्हणल्यार हो मोग सदां उरतलो आनी मुदी जावन आसा दिसोन आसलेल्या कराराची दिसता तसली खुणां. रिंग्स आर सायन्स ऑफ इनइजिबल कॉन्वेनंट ऑर एग्रीमेंट. हांव आतां तुमकां कांय प्रश्न करतां. जबाब दिवंक आसात तुमी तयार? लेट्स स्टार्ट. पयलो प्रश्न. तुमच्या पांय मांयच्या बोटाक मुदयो आसात त्यो तुमी पळयल्यात? हय, हांव जाणा तुमी पळयल्यात म्हूण. तर त्यो ती कित्याक घालतात काय म्हूण तुमी तांकां केन्ना तर विचारलां? विचारूंक ना जाल्यार हो पाठ सोंपतोच विचारात आनी तांचो जबाब तुमच्या पर्सनल डायरींत बरोवन दवरात. आमी आनीक एक पावट एका काजाराच्या फोटवाचेर नदर मारूया आनी आमच्या क्रिस्ती धर्मान दादल्या वस्तोरेचो मोग एक फोट पवित्र सभा लग्न संस्कारान कोण परी समोरता ते देवाच्या उतराच्या आदारान नियाळ करूया. A reading from the Gospel of Matthew, chapter 19, verse 4 to 6. Haven't you read, he replied, that at the beginning the Creator made them male and female, and said, for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. So they are no longer two but one flesh. Therefore what God has joined together, let no one separate. This is the word of the Lord. Thanks be to God. ह्या वेळार ह्या कराराची अदीक समजणी मेळूंक यू कॅट ह्या पुस्तकांतलीं उतरां हांवें घेतल्यात. God disposed man and woman for each other, so that they might be no longer two but one. In this way, they are to live in love, be fruitful, and thus become a sign of God Himself, which is nothing but overflowing love. This sacrament has three necessary elements: free consent, the affirmation of a lifelong exclusive union, and openness to children. The most profound thing about the Christian marriage, however, is the couple's knowledge. We are a living image between Christ and the Church. आयच्या देवाच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां कोण परी फारिजेव लोक म्हणण्या विशीं जेजूक एक कठीण प्रश्न करतात आनी जेजू कसलो जबाब दितलो तें आयकूंक रावतात. जेजू तांचें मन पारखिता आनी सरळ तांकां जबाब दिता. देवान जोडलां त्या मनशांनी दोशी करूं नये. ह्या उतरा वरवीं देवा मुखार लग्नाचें मोल केदें व्हरतें तें आमकां कळून आयलां. ह्या वेळार ह्या देवाच्या उतराची अदीक समजणी मेळूंक हो व्हिडिओ आमी पळोवया. Accept you from the hands of my God. You are God's gift to me, a beautiful gift. This gift of love God has given me. I accept you from the
this gift of love God has given me. From this day we live in love, together in the love of our God. You're precious to me, you're my God. In your joys and your grief, I'm with you. I accept you from the hands of my God. You are God's gift to me, a beautiful gift. This gift of love God has given me. You from the hands of my God. You are God's gift to me, a beautiful gift. This gift of love God has given me. I'm sorry I caused you pain. I'm sorry I offended you. May God wipe those tears from your eyes. May God heal the hurt within you. Accept you from the hands of my God. You are God's gift to me, a beautiful gift. This gift of love God has given me. From this day we live in love, together in the love of our God. You're precious to me, oh my God. In your joys and your grief, I'm with you. I accept you from the hands of my God. You are God's gift to me, a beautiful gift. This gift of love God has given me. देवाच्या उतरांतल्यान आनी ह्या व्हिडिओंतल्यान काजाराच्या साक्रामेंताची आमी थोडी भोव सोजमणी घेतल्या उपरांत आतां काजार जावंक आनी काजार जातल्या मदें कसले गूण आसूंक जाय हाचेर आमी लिस्टशी शिकोवन घेवया. आतां हांव तुमकां कांय प्रश्न करतां, तांकां तुमचो जबाब म्हाका जाय. एका 10 वर्साच्या भुरग्याच्यान काजार जावंक जाता? होय वो ना? कित्याक ना? कित्याक ताका पिराय जावंक ना. तर काजार जावंक चेड्याक 21 वर्सां
आनी चेडवाक 18 वर्सां भरूंक जाय. दुसरो प्रश्न. एक एबनॉर्मल वो डिफरंटली एबल्ड 25 वर्सांचो चेडो वो चेडूं काजार जावंक उपकारता? ना, कित्याक ती गिन्यानान वाडूंक नात. तिसरो प्रश्न. एक मनीस ताच्यान सोरो पियेनासतना रावंक जायना वो ताच्यान दुसऱ्याचो मोग करूंक जायना हो काजार जावंक उपकारता? ना, कित्याक तो काळजाच्या गुणांनी वाडूंक ना. म्हणटोच भुरग्यानो, एकाच उतरान काजार जावंक मनीस सगळ्या वाटांनी वाडूंक जाय आनी हे गरजेचे गूण ताका आसूंक जाय. हे गूण ताका देवाचें काजाराचें आपोवणें आसा म्हूण दाखयतले. काजारे जिवितांत हातलो चड गरजेचो गूण म्हणल्यार आपल्याकूच विसरून दुसऱ्याचो मोग आनी सेवा करूंक. हें आपोवणें बरे भाशेन जियोप म्हणल्यार एक व्हड जबाबदारी. केन्ना केन्ना काजारे जिवितांत सगळीच खुशालकाय आसना. आडकोळी, पिडा, कुन्नाटकाय, अविस्वाशीपण, भुरग्याचे प्रश्न आनी हे दुसरे प्रश्न भितर सरतात. असल्या वेळार जेजू खेरीत भाशेन हाजीर आसा म्हूण लग्न संस्कार आमकां सांगता. हाची खात्री आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. ह्या वेळार जुवांवाच्या शुभ वर्तमान आवेस्वर 2 वोळी 1 आनी 2 ह्या घडणेंत काना गांवांत लग्ना घरांत खरीत भाशेन जेजू मिलाग्र करता. मारेच्या विणवणेन उदक आसलें तें धाका सोऱ्यान बदलता आनी ह्या नव्याच काजारी कुटुंबाक ताच्या मरमणेन सोरो उणो जाल्लो ह्या परिस्थितींतली आनी लजेंतली तांकां जेजू निवारता. एक घडणेंत एक वस्त आमकां तावी जाता ती ही. न्हय सगळेच बरें वता तेन्ना पूण प्रश्न येता तेन्नाय बी जेजू काजारी जिवितांत हाजीर आसता तें ही घडणी आमकां दाखयता. भुरग्यानो, काजार म्हळ्यार कुशलकायेचो दीस. तुमी जायते फावट काजारांत गेल्यान आसतली न्हय, पूण जायते जाणां काजार म्हणल्यार हॉलांत वचप, बरी नाचप, बरी जेवप आनी कुशालकायेन हो वेळ सारप. हें सगळें बरें आसा, पूण ताचे पयलीं व्हंकल न्हवऱ्यान इगोर्जेन वचून लग्न संस्कार संबरोवंक जाय. देवा मुखार कबलात करूंक जाय. कांयच जाणां तुमचे मदले इगोर्जेन रेस्पेरांत वचून हातूंत भाग घेतला आसतलो न्हय, तर आमी ह्या वेळार लग्न संस्काराचेर थोडी धांवती नदर मारूया. लग्न संस्काराचे रितीचे कांय पावंड्याचेर आमी ह्या वेळार नदर घालतले हांव. पयलो पावंडो. याज्ञीक व्हंकले न्हवऱ्याक इगोर्जेच्या दारार येवकार दिता. दुसरो पावंडो. आल्तारा मुखार तांची पाद्री चौकशी करता. तिसरो पावंडो. ती एकामेका लागीं करार करतात लग्नाची कबलात उच्चारून. चवथो पावंडो. ती एकामेकाच्या बोटाक मुदयो घालतात आनी कराराची खुणां सदांच दोळ्या मुखार दवरतात. पांचवो पावंडो. आमच्या बापाच्या मागणें जातोच याज्ञीक नव्याच काजारी जोडप्याचेर खेरीत मागणें करता. हे आसले कांय मुखेल पावंडे लग्न संस्काराचे रितीचे. दादल्या वस्तरेचो मोग एक फोड लग्न संस्कारान पवित्र सभा संबरोवता. ह्या पाठाची आख्खी सामरी दोळ्या मुखार हाडून आमच्या जिविताक खंय लागू जाता तें आमी पळोवया. भुरग्यानो, आतां तुमी वाडल्यान, तोने पिरायेर पावल्यान. बरें वायट चिंतूंक, बरें थाराव घेवंक
तुमकां गिन्यान आसा म्हणटोच आतांच जावन तुमी तुमचें आपोवणें सोदून काडूंक वावरूंक जाय, ताची आकारणी करूंक तयारेक लागूंक जाय. लग्नीक जिवीत, मोटवाचें जिवीत आनी एकवडें जिवीत ही 3 आपोवणी मदलें एक तुमी फुडाराक वेंचून काडूंक पडटलें. लग्नीक जिविताचें आपोवणें वेंचून काडटलें जाल्यार ही थोडीं कल्पना मनांत दवरूंक चड गरजेचें. लग्न संस्कार घडोवंक देवाच्या आपोवण्याची गरज. लग्न संस्कार फकत वाडलेल्यांकूच. लग्न संवसार घेतल्यांनी आपल्याकूच विसरून दुसऱ्यांचो मोग करपाची गरज. आपल्याकूच विसरून आपल्या बागेल्या पासत त्याग सॅक्रिफीस करूंक तयार आसूंक गरज. गोरेबाचो एकवट सांबाळूंक बरोबर मागण्याचें जिवीत जियेवंक गरज. ह्या पाठा वरवीं लग्न संस्काराचें मोल आनी मोत केदें व्हरतें तें आमी नियाळना. हाचे वर तुमकां अभ्यास दिता. तुमचे अभ्यास पुस्तकार तो तुमी बरोवचो. पयलो प्रश्न. लग्न संस्काराचे रितीच खंयचो पावंडो चड गरजेचो आनी म्हत्वाचो? व्हंकल न्हवरो ह्या पावंड्यान कितें करतात? तिसरो पावंडो. ती एकामेकाक सासणांक विश्वासी रावतली म्हूण देवा मुखार भास दितात. दुसरो प्रश्न. तांणी केलेली कबलात खंय आनी कसो मानून घेता? याज्ञीक देवाच्या नांवान तांची कबलात सुबेमाजार मांडून घेता. तिसरो प्रश्न. हो करार सदां तोखपाक कसली खुणां ती एकामेकाक दितात? मुद्यो. ओरुंबाक तावन रचणारान तांकां दादलो आनी बायल केली. ही मातेवाच्या पुस्तकांतली 22:19 वड 4 आमच्या मनान गोड दवरुया. आतां शेवटाचें मागणें जातूच एक भक्ती गितांतल्यान हो पाठ आमी सोंपयतले. सगल्यांनी चितान ह्या शेवटाच्या मागण्यांत आनी ह्या गायनांत वांटो घेवचो. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू. सोर परवेदार देवा, आमचे मोगाळ बापा, तूं सगळे तुजे रचनेचो एकसारको मोग करताय म्हूण आमी दिसा दिसपोटी अनुभवता. केरीतपणी तूं मनशाचो अदीक मोग करताय म्हूण आमकां सिद्ध जाता. लग्न संस्कारा वरवीं तुजे रचनेची बागेली जावंक तूं दादले आनी बायलेक एक व्हड जबाबदारी दिता. ही सगळी शिकवण ह्या पाठा वरवीं तुवें आमकां दिल्या म्हूण आमी तुका दिनवाशी. तुजी येवजण आमचे सवे वळखून घेवंक आमची मनां उजवाडाय आनी तुज्या पुता जेजून दिलोल्या दोर एका संस्कारा वरवीं तुजे पवित्रपण आमी वळखून घेवंक आमकां आयती कर. आमेन. प्रीती मोग तुजो दोनया एके वावते जोरी सारको. प्रीती मोग तुजो दोनया एके वावते जोरी सारको. वामो तुवें